बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 140 आणि 9 चौथी ओळ. Psalm 149 verse 4. कित्याक सर्वेस्पर आपले परचेसो मोग करता, दुबळ्या धाकट्यांक तो जैतासो मुकुट दिता. वय मगचनो आमचो समी आमचो मोग करचो, आमकां जैत दिवचो, आमकां संतोष बरीत करचो. ताच्या सरपणांत आसचें आमचें वर्तें देणें, आमचें भाग. तर आतां आमी सांगाता म्हणल्या वाजता ताका आराधन करया, मान करया. ताच्या सरपणांत आमी रावया, गावया आमी हें भजन आयल्या तुज्या दारार. C1 page 86. तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझे मुखार हाडला मोग जावन काळजा रुपार. दिव्येर आयल्या तुझे मुखार हाडला मोग जावन काळजा रुपार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. तुझे संतान तू आमचो सोडवंदा. पाया पडता तुझे संतान. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. जनी हात बऱ्या स्तुती करूया. हालेलुया. तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या उदार. हालेलुया, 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 हालेलुया. सम्या आराधन तुका, मान तुका, महिमा तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका. तुझ्या दारार आमी आसा. हालेलुया, हालेलुया. तुझ्या सरपणांत आमी येता सम्या. हालेलुया. तुका मान करता, आराधन तुका. सम्याच्या सरपणांत आमी रावया. समय आमकां मेळोवंक आयला ह्या सक्रामेंतांत. तो खरोच जर आसा कुडीन रगतान आत्म्यान दिवपणान. कितें वर्तें भाग आमचें समय आमकां आमी येवचें. ताच्या सरपणांत आमी रावचें. कित्याक तो सर्वेस्पर आमचो मोग करचो आनी आमकां जैताचो मुकुट दिवचो तो जावन आसा. कीर्तन 140 आणि 9 जैताचें गीत म्हणून आमी थंयसर वाचता. Psalm 149 कीर्तन 140 आणि 9 तें कीर्तना सामचें करया आनी सम्याचो मोग
आमी भोगयान भोव करया ताचें जैत आमी जोडया. म्हजे उपरांत तुमी म्हणा हालेलुया. सर्वेस्पराक नवें गीत गाया. सर्वेस्पराक नवें गीत गाया. भक्तांचे सभेंत भक्तांचे सभेंत ताची स्तुती करा. ताची स्तुती करा. इस्रायल आपल्या रचणाराक लागून इस्रायल आपल्या रचनाक लागून संतोष भोगूं. संतोष भोगूं. सियोनाची भुरगीं सियोनाची भुरगीं आपल्या रायाक लागून आपल्या रायाक लागून उल्हासूं. उल्हासून नासून ती ताच्या नावाची स्तुती करूं. नासून ती ताच्या रायाक संतोषून घुमटांनी विणे वाजोवन घुमटां आनी विणे वाजोवन ताची स्तुती करूं. ताची स्तुती करून कित्याक सर्वेस्पर कित्याक सर्वेस आपले परजेचो मोग करता. आपले परजे समोर दुबळ्या धाकट्यांक दुबळ्या धाकट्यांक तो जैताचो मुकुट दिता. जैताचो मुकुट दिता. भक्त आपल्या वैभवांत उल्हासूं. भक्त आपल्या वैभवांत उल्हासून आपल्या हांतुळणार आपल्या हंतुरणार आनंदान गितां गावूं. आनंदान गितां गावूं. तांच्या तोंडांत आसूं तांच्या तोंडात आसूं स्तुती गितां स्तुती गितां आनी तांच्या हातांत आनी तांच्या हातांत दोन दारींची तलवार. दोन धरींची तलवार. राष्ट्रांचे ती फारीकपण घेतली. राष्ट्रांचे ती फरीकपण घेतली. परजांक ती ख्यास्त लायतली. परसां ती ख्यास्त लायतली. रायांचे पाय रायाचे पाय सांकळी बांदतली संकली बांदतली. आनी तांच्या फुडाऱ्यांक आनी तांच्या फुडाऱ्यांक खोडे घालतली. खोडे घालतली. लिखीत निर्णया प्रमाणे लिखीत निर्णया तांकां शिक्षा लायतली. तांकां शिक्षा लायतली. ताच्या सगळ्या भक्तांच्या गौरवा खातीर ताच्या सगळ्या भक्तांच्या गौरवा हे सगळें घडतलें. सगळें घडतलें. एक बोर आमचे दोळे धांपून समयाचें जैत आमी नियाळ्या आनी आमचो मोग करचो समय आमकां जैत दिवचो तो. आमचो भावार्थ ताचे थंय आमी थीर करया. आमचो भरवोसो तो वाडोव म्हूण मागया. आज सकार दान करतना स्तुती करतना ताची कृपा ताणें आमकां दिवची. चड आनी चड आमकां लाभो. वय तो समय आमचे थंय संतोष पावता. त्या समयात आमी संतोष पावया. ताची स्तुती करून आमी गावया. ह्या घडये हें गीत अपुर्बायेचें सर्वेस्पराक जयकार करया. B60 पेज 68 थाळयो पडून संतोषान निरंतर आमी स्तुती करया. सर्वेस्पराक जयकार करया. ताच्या नावाक महिमा दिवया. पदवी महिमा ताची वर्णिया. व्हड्या ताळ्यान आमी गावया. सर्वेस्पराक जयकार करया. ताच्या नावाक ताच्या नावाक महिमा दिवया. पदवी महिमा ती वर्णिया. व्हड्या ताळ्यान आमी गावया. कृत्या ताची पळय गावया ताच्या मना. कृत्या ताची पळय गावया ताच्या मना. दुस्मंताचे मुखासर पळता. वैभव ताचो पळोवन वंदिता. दुस्मंताचे मुखासर पडता. वैभव ताचो पळोवन वंदिता. हालेलुया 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 हालेलुया. ताळयो पेटून आमी गावया. महिमा ताची वाखण्या. ताळयो पेटून आमी गावया. महिमा ताची वाखण्या. निरंतर आमच्या समया ताळयो पेटून संतोषान उल्हासान ताची स्तुती करया. आमचो मोग करता तो. आमकां जैत दिता तो. आमकां सुटका सोडवून दिता तो दी. ताच्या नांवान हातू बारया.
चिनभर ताका वाखणया कीर्तनांनी स्तुती करया मोलादीक मोग तासून याळया ताच्या नांवान हात उबारया चिनभर ताका वाखणया कीर्तनांनी स्तुती करया मोलादीक मोग तासून याळया प्रत्यंताची पोळे गावया ताच्या मनात प्रत्यंताची पोळे गावया ताच्या मनात दुस्मंताचे मुखासर पळता वैभव ताचो पळून वंदिता दुस्मंताचे मुखासर पळता वैभव ताचो पळून वंदिता हालेलुया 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 तळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वाखणया तळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वाखणया निरंतरी तळयो बडिया समयाच्या सरपणान आमी आसा तसो आमी आमकां पळयता आमचो मोग करता आमकां ताची कृपा दिता ताच्या भुरग्यांक ताची स्तुती करच्यारी एकला आमची मनां काळजां आमचें जिवीत उबारूंक तोच करपा तोच आमच्या अंतस्करणाचे दोळे उगडता निरंतरी विस्मयाक स्तुती करया ताच्या पाकाट्याचे सावळे दिता सर्वांक तो विशेव उलो मारया ताका सदांच आता आनी चिनी सरासर ताचे पाकाट्याचे सावळे दिता सर्वांक तो विशेव उलो मारया ताका सदांच आता आनी चिनी सरासर प्रत्यंताची पोळे गावया ताच्या मनात प्रत्यंताची पोळे गावया ताच्या मनात दुस्मंताचे मुखासर पळता वैभव ताचो पळून वंदिता दुस्मंताचे मुखासर पळता वैभव ताचो पळून वंदिता हालेलुया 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 तळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वाखणया तळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वाखणया निरंतरी तळयो पेटून तळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वाखणया तळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वाखणया तळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वाखणया हालेलुया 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 लॉर्ड अर्गांत कसम्या ओगळापणी महिमा आनी स्तुती वंदन तुका हरसिल्लो तूं सांग तुजें नांव सदैव सांग We all love you, Lord. Wonderful are you, great are you, Lord. वर्तो तुझो मोग वर्ती तुझी दया आणि तुझी कृपा Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Praise the Lord. Hallelujah. कितलो बरो आमचो देव, कितलो वर्तो आमी कितल्या वर्त्या तरान संतोषान आनंदान ताचे मुखार आमी येजे.
ताच्या हजरपणान आमी रावचे, ताका आराधन करीचे, ताची स्तुती करीचे आनी त्या देवा थंय संतोष पावचे. आज पळया मोगाळ बोवा आनी भयणी, पास्काच्या काळार आमी आसा. हो संतोशाचो काळ सागुस्तीन आमकां म्हणटा, आमी पास्काची परजा हालेलुया आमचें गायन. वी आर इस्टर पीपल, हालेलुया इज अ सॉंग. आनी केवळ पास्का काळार न्ही, पूण हर एका घडये आनी वेळा जेन्ना आमी देवाच्या हजरपणांत आमी आसा, देवाचो मोग नियाळटा, खंयच्याय घडये खाली मागतना मात्र न्ही, पूण आमी कितेंय करता आसतना दिसपडतें, खंयच्याय कामांत खंय आमी वता आसतना, कोणाक आमी मेळटा आसतना, कितेंय आमी करतना, आमी खातना जेवतना जर देवाचो उडास काडलो, देवाचो मोग आमी नियाळ्ळो आनी देव आमचे सवय आसा म्हणून ताचें हजरपण, द प्रेझन्स ऑफ द लॉर्ड आमी भोगलें, तर देव आमकां संतोश प्रीत करता. ही मेक्स अस हॅपी, ही मेक्स अस जॉयफुल. आनी हो संतोश आमकां कोणाय थंय मेळना, खंयच्या संबंधांतय मेळना, खंयच्या दुसऱ्या संगतींतय आमकां मेळना, भायर मेळना, संवसारांत मेळना, मनशां थंय मेळना, वा खंयच्याय वस्तून थंय मेळना. द जॉय ही अलोन कॅन गिव. तो पुनर्जीवनपणाचो संतोष उल्हास सो सोम्यान मात्र आमकां दिवयेत. देखून आयच्या वाचपान पळया, पयल्या वाचपान धर्मदूतांची कृत्या पुस्तक 16 11वी तान 15वी वळ मात्र हांव काडटां. थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा 16व्या वस्वरांत फिलिप्पी म्हणल्यार शहरांत लिडिया म्हणली एकली भयण भावार्थाक वेंग मारता. धर्मदूत मिसांव करतले, देवाचें उतर प्रगट करतले. तांचे पैकी एकलो साऊल आसलो, पाऊल जाल्लो, आनी पाऊल देवाचें उतर पुनर्जीवन जेजूक वळखलो आनी समया थंय संतोष वा आनंद ताका मेळिल्लो. पयलें तो व्हडलो शिकपी, जाणारी, फॅरिजी, क्रिस्तांवांक नाश करूंक बैसरलो, पूण केदाळा जेजू ताका मेळ्ळो. सगळें सोडलें ताणें, सगळें सोन जेजूक घट्ट धरून त्या जेजूक पुनर्जीवन जेजूक प्रगट करूंक तो मुखार सरलो. आनी आज तो देवाचें उतर सुवार्ता प्रगट करता आसतना आमी वाचता, हांव खाली थोड्यो वळी करता. 11वी तावन वा 13वी तावन 13 आनी 14 वळ, चॅप्टर 16, 13 and 14. देवाचें उतर म्हणटा, शहरा भायर न्हंयचे तडीर एक मागण्याची सुवात आसतली म्हणून चिंतून साबत दिसा आमी थंय गेल्या. थंय आमी बसल्या आनी जमत एक आयलेल्या स्त्रिये लागीं उलोवंक लागल्या. सांपावल म्हणटा, आनी अशें उलोवंक लागता आसतना तांचे मदें लिडिया नांवाची एक देवभक्तीन तियातीर शहराची पितांबूर लुगटांचो व्यापार करची आमची शिकोवन आयकताली. पावलाचे शिकवणेक तिणें गमान दी सारकें सोम्यान तिचें अंतस्कर्ण उगडलें. पळया सोमी कितें करता, लिडिया तिचें अंतस्कर्ण सोमींत उगडता. केदाळा मोगाळ बाबा आनी म्हणे आमी भावार्थान आमी वेता. हांव सोम्या आसता, हांव जांप्रो एक अर्दें वर करसिता. हांव सोमींच आमकां जाय अशें करपा दिता. आमची मना काळजान तोच उगडता. आमचें तें कितेंय आसा, बांदपास आसात, ते सगळे तो काडटा. आनी कितेंय आमी देवातावन पयस वचोन सैतनाक ताका आमी बागलां दारां उक्तीं केल्या नंतर ती बंद करूंक सोमी आमकां कुमो करता. आनी अशें आमकां सोमी नितळ करता. आमी देवाच्या हजरपणांत आसतना सुडका जोडटा, भलायकी जोडटा, खंत बेजाराय पयस करता देव. आज लिडिया त्या देवभक्तीन त्या स्त्रियेक सोमींच पावलाची शिकोवन आयकोंक तिचें अंतस्कर्ण उगडता. आनी तिणें आनी तिच्या घराण्यान 15वी वळ आमी वाचलें जाल्यार पवित्र स्नान घेतलें. आनी घेतल्या उपरांत तांचे लागीं उपकार मागून ती म्हणली, हांव खरेपणी सोम्याक सतमंता म्हूण तुमी मानून घेतलां जाल्यार येया आनी म्हज्या घरा रावा. अशें आमी सांबावल म्हणटा तांगेर रावा जाय म्हूण तिणें बोळ केलें. गेली देवाचे व्यक्ती, देवाचे मनीस, देवा थंय आसची मोगाळ बाबा आनी भयणी. एगडी बर आमचे दोळे आमी दांबया. सोमी आमकां कृपा दिता. लेट्स बिलीव
आमची मना काळजां तो वळखता भावार्थ पळयता आनी आमकां जाय असो उसवाड आमचे अंतस्करणां उगडूंक कितेंय कळोवंक आमचें थंय आसा तर लेट्स प्रे. आमी मागया आज पवित्र आत्म्याक सापोवया. तो पवित्र आत्मो स्वताचो आत्मो देवाचो आत्मो आमचे थंय आसो. एक बरो आमचे दोळे आमी साज जाल्यार आमी सुम्या मुखार दिंबी घालया. ताच्या सरपणांत आमी आसा. तोच जेजू हांगासर आसा. ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतान तो उजार जाला. तोच देव चिपणाजीवन जेजू आमचे थंय आसा. लेट्स बिलीव. भावार्थान आमी मागया. सुम्या कडेन सांगया आज त्या भयणीची लिडिया म्हणल्या नांवाच्या त्या धर्म भक्ती देव भक्तीन एक देव भिरांतीची स्त्री त्याच्या अंतस्करण सुम्यानच उगडलें तर आमचें सुमी उगडता. सुम्या कडेन सांगया जीजस सुम्या उगड म्हजें अंतस्करण. म्हज्या अंतस्करणाचे ते भितरले दोळे तूं उगड. तुका हांवें पळोवंक सुम्या तेच करपा तुवें आमकां म्हाका दिवचें हांवें घेवंक आनी त्या कृपेंत हांवें बरें जावंक चड चड वाडोवंक. ओपन दी eyes of my heart, the ears of my mind, Lord. Open the eyes of my mind, the ears of my heart. म्हज्या काळजाचे ओयसम्या दोळे म्हज्या मतीचे दोळे सगळे उगड उसवडाय. तुज्या पवित्र आत्म्यान भर सडनी चड सुम्या तूं म्हजो मोग करताय म्हणून हांवें वळखोंक. तूं म्हाका जैत दिताय म्हणून हांवें समजूंक वळखोंक. सुम्या म्हाका फावो कर. कम होली स्पिरीट. हे पवित्र आत्म्या आमी पवित्र आत्म्या मागया. D18 पेज 100. हे पवित्र आत्म्या हे तूं काळजांत हे तूं मोनान हे तूं म्हज्या जिवितांत आज म्हाका सुडका सोडून हाडलें मोग हाडलें शांती हाडलें समाधान हाडलें. कम होली स्पिरीट. ये पवित्र आत्म्या ये तूं काळजांत म्हज्या मोग म्हाका शिकय. ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये तूं काळजांत ये तूं काळजांत म्हज्या मोग म्हाका शिकय. मोग म्हाका शिकय. वोत म्हजें दैवीक सकत वोत म्हजें मोग पवित्र. वोत म्हजें दैवीक सकत वोत म्हजें मोग पवित्र. ये पवित्र आत्म्या ये तूं मोनान म्हज्या शांती वाटून दाखय. ये पवित्र आत्म्या ये तूं मोनान ये तूं मोनान म्हज्या शांती वाट दाखय. शांती वाटून दाखय. वोत म्हजें शांती तुजी वोत म्हजें भक्ती तुजी. वोत म्हजें शांती तुजी वोत ये पवित्र आत्म्या ये तूं जिणेन म्हज्या मुक्ती वाटून दाखय. ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये तूं जिणेन म्हज्या मुक्ती वाट म्हाका दाखय. ती वाटून दाखय. दाखय म्हाका
सर्गींची वाट पावय म्हाका सर्गारा साग दाखय म्हाका सर्गींची वाट पावय म्हाका सर्गारा होय आमी मागया ह्या घडये पवित्र आत्म्याक आमी मागतना आज आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर कोणी काळोखांत आसात वायटांत आसात जेजू तावन ताच्या मोगात तावन त्या जैताच्या सर्गींच्या वाटेर तावन पयस आसात तांकां आमी समर्पण करया जशें लिडिया त्या देव भक्तीन पिरान तिच्या त्या स्त्रियेक समयान तेजें अंतस्करण उगडलेलें बरी समय सांग समय जाय करपा दिवन अंतस्करण उगडूं आनी आमी मागया भारत देशा खातीर एलिसावा खातीर प्रत्येक तरान आमी मागया ह्या दिसांनी चड आनी चड वोटगलचर ही एका व्यक्तींची मनां काळजां समय उगडूं ती बदलूं शांती समाधानाचें करूं बरें एलिसा बरो सरकार बरें फुडारी आमकां मेळो म्हणून आमी सांगाता मेळोन एका मनान काळजान आमी मागया तशेंच मागया सगळ्या संवसारा खातीर विविध राष्ट्र खंय झुजां आसात ती झुजां पयस वचों शांती समाधान पुनर्जीवन जेजूचें ताणें जोड दिल्लें त्या सगळ्या देशांनी रशिया युक्रेन इस्रायल तशेंच इरान पॅलेस्टिनान साऊथ सुडानान विविध राष्ट्रांनी आसा जावं म्हूण आमी मागया पवित्र सभे खातीर मेस याजाक धर्मीक भाव भयणी खातीर ह्या दिसांनी सबारांची वोट जाता सबारे आंगवण्यो करता समर्पितनी हे खातीर आमी मागया आमच्या कश्टूंच्या हर एक भाव भयणी खातीर कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलां हर एकल्या खातीर आमी मागया आनी प्रत्येक तरान उडास कडेन पावसा खातीर आमी मागया होय आमकां पावसाची उदकाची गरज आसा सबार जाणां कश्टतात त्या गांवांनी खंय उदक ना खंयसर पावस दक सडल्या बेगीन सुमी धराळ पावसाच्या मोगान काकुळटीन धाडूं म्हणून उदकाचो अभाव काडूं सर आमची तेसवां ह्या मंदिराची हांगासर आयिल्लीं हर एक तेसवां सुम्याक भेटोवया आमचे दोनी हात उबारे आनी म्हणया हालेलुया म्हणून गावून हल्ले हल्लेलुया हल्ले हालेलुया हल्ले हल्लेलुया सर्व संगता मागया हल्ले हल्ले वैसुम्या करपा आमकां दी बेसांगाल आमचेर आमच्या कुटुंबांचेर मोगाच्या मनशांचेर हर एकल्यांचेर जायश करपा तूं हालेलुया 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 Fill us in your Holy Spirit, pavitra ज्ञान God, सर्वान पास बंधन धन्यवाद स्तुति कर मागे हालेलुया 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 समयान तुझ्या नाव मागता आमचेर आमच्या देशांचे बेस्ट सांगलरी एक बांध पास बंधडेंतले पिडेंतले वायटांतले आमकां निवार आमच्या देशाचेर विविध राष्ट्रांचे राजभटोवचे आमच्या एक देशांचे बेस्ट सांगल समया sanctify us more and more, fill us with your Holy Spirit, heal us, deliver us, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. With us, Swami Betita was 75th birthday of Jacob Almeida, Mulki, Tony Matthias Udupi, 46th birthday of Infurtado, Mumbai. Wedding anniversary, 60th wedding anniversary. Leo and Cecilia Pinto, Kalina, Thomas and Mary D'Souza, Kanejar. Argandhim kam Kamisarla. Nishant, Adeline and Alec De Silva, Meloria, Jazil, Rita Dicunna Malone, Vanisha D'Souza Kinigoli, Barenkam Melagatir, Nishita Suratkal, Edward, Lavina Lobo Suratkal, Benedicta Meneges Bellman, passing of 9th standard, Rachel Irene Dice Vicroli, Sylvia Dicunna and Ikutam Valencia. Pratik Tesau, Savar Tesama, Zamias, Ordulus Bedilandasa, Angasaraili Vivit Tesama Maktam Barabalai Katir, Shareen Fernandez Kire.
देवदीन जाल्ल्यान स्वामी उडास करता हांव कॉसेस तावरो आनी जॅक्सन रेगो बाजपे लिल्ली लोबो कारकोळ कुटुंबान सरलेल्यां खातीर ऑसवर्ल्ड डिसोजा फचीर जॉन डिसोजा बेलतंगडी बनिफेस तावरो मुलूण पुलगतल्या आत्म्या खातीर मेघना एडल पिंटो मोगरनाड कुटुंबान सरलेल्या संद्यां खातीर एडवर्ड क्वार्टर्स आनी कुटुंब मँगलोर अम्ब्रोस वेगस मँगलोर अंबुजाक्षी रिचर्ड बँगलोर हेलेन लोबो मुक्का रोशल विल्मा लोबो मिलान हॉरिझॉन अलेक्झांडर पिंटो मिलान हॉरिझॉन महिना सोडास आंजलीन मेंडोन्सा देवदीन पाउल कार्लो रोनिवास माइकल मैगदलिन वास फोर्ट पॉल कार्लो मुंबई रोनाल्ड वास माइकल मैगदलिन वास मुंबई तशेंच 18th डेथ एनिवर्सरी फ्रांसीस वास मोडबिद्री आतां सावन सगळें आमची ते सावन भेटोवन सुमेचें बेसांव आमी सून घेवया. सौम्य मंदिर तुझे तुमच्यात हो सुंदर ते उगम शांत समाधानाचे या तुझ्या मंदिरात जमल्या तुका बंधूंच्या हसूंच्या सौम्या दळकारांच्या पवित्र ज्ञान काळजान बिडार केला सर्वय पवित्र आमकां समी देवाक समर्पिल्या जावून ताची टेंपला नितळ आमकां दवर सदांच ये सौम्या पातकांत हांव राखतल्या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमचो सुमी पुनर्जीवन जाल्लो जैत जोडलेलो पस्कांगळार आमी आसा आमकां जायती कृपा दिता. हर एका वेळा आनी घडये प्रत्येक तरान आमी मिसांत बलिदानांत आमी वांटो घेता आसतना एवकरिस्तान आनी तशेंच आराधन मागणें सगळें आमकां कृपा हाडून येता. हेच्या वचपांनी बरो संदेश आमकां मेळटा. सोमेन्स आमकां कृपा दिवन ह्या जिवितांत चलोवन व्हरता. ताच्या भुरग्यां बरी जियोंक मोगान उजवाडान आनी सोडवणेन जियोंक आमकां फावो करता. तर ती कृपा ह्या बलिदानांत आमी मागया. इगडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. आज सुमयाची कृपा आमी स्विकार करूंक आमकां आमी तयार करया. आमची काळजां आनी मनां ताका उक्तीं करया. आमचें जिवीत ताका आमी बिटोवया. प्रत्येक तरान ह्या घडये आमच्या जिवितांत कितेंय कृपे कडकळाडटा तें आसा तर आमचें जावं आमचीं पातकां, जावं आमचो दुबाव, जावं आमची नापातयेनी, कितें सुमयाची कृपा आमी घेवंक वा गळूसूंक कडकळाडटा ताका समर्पण कर. ताचें लागचें आनी एकामेका लागचें बुकसाणें आनी काकुळटां आमी मागया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुन्या हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवडो अपराध. ह्या बसोत बगे सदांच आमकां वार मरी
सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमियांका कृत कर, सोमियांका कृत कर, क्रिस्ताका कृत कर, क्रिस्ताका कृत कर, सोमियांका कृत कर, सोमियांका कृत कर. प्रार्थुया. भोव काकुळदारा देवा, पास्कसो गोटू संभ्रमून आमकां मेळ्ळां तें नवें जिवीत सांबाळूंक आनी वाडोवंक तुज्या आज्ञेच्या मार्गार आमकां थीर करून दवर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. अशें त्रोआसातावन आमी दर्याच्या वाटेन शिदा सामोत्रासाक आनी दुसऱ्या दिसा नेयापोलीक गेल्या. थंय तावन आमी फिलिप्पीक पावल्या. फिलिप्पी मॅसेडोनिया प्रांताचे मुख्य शहर आनी एक रोमी वसाहत जावन आसलें. ह्या शहरांत आमी थोडे दीस रावल्या. शहरा भायर न्हंयचे तडीर एक मागण्याची सुवात आसताली म्हूण चिंतून सब्बाता दिसा आमी थंय गेल्या. थंय आमी बसल्या आनी जमातेक आयलेल्या स्त्रिया लागीं उलोवंक लागल्या. तांचे मदें लिडिया नांवाची एक देवभक्तीन तियातिरा शहराची पितांबार लुगटांचो वेपार करपी आमची शिकवण आयकताली. पावलाचे शिकवणेक तिणें गामान दिसारकें सोम्यान तिचें अंतस्करण उगडलें. तिणें आनी तिच्या घराण्यान पवित्र स्नान घेतल्या उपरांत आमचे लागीं उपकार मागून ती म्हणाली, हांव खरेपणी सोम्याक सदमंता म्हणून तुमी मानून घेतलां जाल्यार येया आनी म्हज्या घरा रावा. अशें आमी तांगेर रावजे म्हणून तिणें बोल केलें. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. श्लोक. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता, आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, भक्तांचे सभेंत ताजी ओगळीक गाजया. इस्रायल आपल्या रसनारांतय उल्हासूं, सियोनांत आसलेली आपल्या राजांतय संतोसूं. श्लोक. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. नास केळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करूं, युवळ विण्यार संगीत करूं. सर्वेस्पर आपल्या लोकांतय संतोसता, दुबल्या धाकटांचे तो तारण करता. श्लोक. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. भक्त आपणाक लाभलेल्या जैत्या पासो तो संतोष पावो. मांद्रेर न्हिदोन आसतनाय उल्हासाचे उद्गार ते सोडूं. आपल्या देवाची वाखाणणी जिबेर आसूं. ताच्या सर भक्तांक इस जावं महिमा आनी वडवीक. श्लोक. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. स्वताचो तो आत्मो म्हजे विशीं साक्ष दितलो म्हणटा सोमी, आनी तुमी म्हजे विशीं साक्ष जातल्यात. Alleluia, alleluia, alleluia.
हालेलुया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमच्या सवे असो जुआं परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुमिया त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक सांगलें बापा तावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापा तावन धाडटलो तो आयल्या उपरांत म्हजे विशयांत साक्ष दितलो तुमी सुरुतान म्हजे सांगाता आसात देखून म्हजे विशयांत साक्ष दितल्यात ह्यो संगती घडचो वेळ आयलो तेन्ना हांवें तुमकां पयलेंच त्यो सांगलेल्यो म्हणून तुमकां उडास घेवच्याक हें सगळें हांवें तुमकां सांगलां देवाचे उतर वाकणी तुका क्रिस्ता पुनर्जिवन जेजू क्रिस्तादे म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणो पास्का काळार आमी आसा भोव लागीं जाता हांव पेंतेकोस्ताक थोड्याच दिसांनी पेंतेकोस्ताची परब आमी आचरण करूंक आसा आनी ती परब जावन आसा इगर्ज माता जल्मा आयिल्ली द बर्थ ऑफ द चर्च आनी पेंतेकोस्ताची परब म्हळ्यार आमकांय एक तराचो संतोश कित्याक पवित्र आत्मो सुमयान आमकां पाठयलेलो आयच्या वचपान जेजू म्हणटा हांव बापा तावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव धाडटलो आनी आमी जाणा पवित्र आत्मो आमकां आनी एक मजतदार अनदर एडवोकेट पयलो मजतदार आमचो जेजू सोमी आज बापाच्या उजव्याक बसून आमचे खातीर तुजे खातीर म्हजे खातीर आजच्या लोकां खातीर मागता हाच्या श्लोकान पळया आमचो देव आपल्या लोकां थंय सोमी संतोसता आमचे थंय आमी ताची जावन ताची भुरगीं जावन तसो लोक ताची परजा जावन जियेतना सोम्याक संतोश जाता ताचे मागणें तो बापाच्या उजव्याक बसून मागचे तें फळादीक जाता आनी थंयसर तो सोमी मागता तर मजतदार पयलो आनी हांगासर आमचे तें आसचो पवित्र आत्मो आयच्या पयल्या वाचपान पळया लिडिया तोच पवित्र आत्मो तें उतर पावलान ती सुवार्ता प्रगट करता आसतना तें समजूंक ताका गमन दिवंक तोच देव पवित्र आत्मो तिचे अंतस्करण उगडटा आज आमकां तशेंच तो करता पूण आमी मोगाळ भावा आनी म्हणी पवित्र आत्म्या थंय आमी सळावळ आसा करुचे एक संबंद आसा करुचे जेन्ना आमी ह्या सळावळेन संबंदान जियेता मेटां काडता तर देव आमचे थंय मात्र न्ही आमी सुम्या थंय संतोश पावयेत आमी ताच्या हजरपणांत आशेत ताचो लोक जावन आमी जियेवेत आनी ताका आमी हर एका घडये आनी वेळा महिमा दिवयेत आनी हें देव आशेता आनी आमी फळादीक जावयेत आमचें जिवीत सार्थक जाता ह्या संवसारांत देखून एक बरो आमच्या दोळ्या आमी दंबया मागया ह्या बलिदानांत सुमी आमकां दिवची कृपा आमी उगडायनाय आमी आमचीच कितेंय अडखळ बांदपास बंदड्यो थोड्यो पडी आमकां देवातान पयस करतात तो सैतानी आमकां सोडिना ही कम्स टू स्टील किल अँड डिस्ट्रॉय पण आमचो सुमी आसा आमचे खातीर आज बापाच्या उजव्या बसून मागता आनी आमकां मजतदार पवित्र आत्मो ताणें आमकां व्हरतें देणें जावन दिला तर आसच्या उजवाडांत कृपेन जियोंक आमी ताची कृपा मागया ह्या बलिदानान तो सुसमी आमकां चड आनी चड सुटका दिवं सोडवून दिवं उजवाड दिवं आनी आमी उजवाडाची जावन ताच्या कृपेन जियोंक ताका महिमा दिवंक आनी ताचे तें संतोश पावोवंक आमकां फावो करूंक दिसशी बापा येता आपण आमचे करता स्वीकार तूं कर्म परता बेसांव तुझे मागता सर्वेश पर तूं आमचो
रसनार सस्ते सो बेटे गाव कोंडो गवासो दूर आमच्या वावरासो येसूच्या पवित्र गोडीन बदलून तिची वीता खाणसावं म्हज्या भाव भयणो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदविदाद पावपाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदावात सर्वेस्पर मानून घेव. बापा, सगळ्या देण्यांच्या दातारा, तुवें कुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी ओंपता आनी जशें इतलो व्हड संतोष भोगोवंक संवसारांत तुवें तिका फावो केलें, तशें सर्गीचो तो उसार आवडतो परिमेय संतोष आपणाक फावो कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काळी आमी तुका वाकलूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पुनदेक करून या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो, पातकाचो लांब युग संपलो, विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे सदळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. पवित्र दरबाराचो सर्वेश्वर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सगळे तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. ओ सगळे तुका जय जय. ओ सगळे तुका जय जय. बापा, क्रिस्त पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्यान धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव साव ती आमकां आमच्या स्मया जेजू क्रिस्ताची खोड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान ससंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. ते स्परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचें बगसाणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. जेसू मेलो
जेसू जीवन साला जेसू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवसा. आनी जेजूची कुणरगत सवतल्या आमा सुमेज सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेज सांग तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेजांची दया कर मागता. हांव कुंवार मरिये देवाची माये संगाती भगिवन जुसे तिचो पती भगिवन दमदता आनी सर काळी तुका मानवल्यान विशेष कर. आमचो गडनार सार नोळ जानसन सुजय फ्रेनाड मेडसन येसुडीचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचो सुमी आमचे थंय संतोष पावता. पवित्र आत्म्या आमकां अंतर ताका साक्ष दिवंक जाय अशी कृपा आमकां दिता. त्या सुस्म्याची कृपा आमी आतां परत मागून जेजून केल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. त्या गुन्या जिवितां सवस काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान तरतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय. पिडेशुडेंतली आमकां गुण कर. सैतान दुस्मानार्थ्या त्या पासांतली कुतंत्रांतली कंती बेसरायंतली आमकां निवार आनी सर आकांत आकलासांतली आमकां वाटय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. भाव भयणो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमचे थंय संतोष पावता. ताच्या एकवटांत रावंक आमकां जाय अशी कृपा दिता. देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे विनंतीचें म्हाका फावो उतरान भलाय मेळटली. संयमच्या देवा दुनिया मच्या राया
रावला सेवच्या तुका घडाय करी नाका दोस्त तू कर म्हाका सदांच म्हजेर तांबाळतल्यो जिवीत उदका सरी पवित्र आत्म्याक कोण ताणेल्लो म्हजे सशी येवनी सासणी उदक सेवनी सोम्या म्हज्या देवा दर्या म्हज्या राया आशेन रावला सेवच्या तुका घडाय करी नाका दादोस तूं कर म्हाका प्रार्थुया. भोवमोगाळ बापा तुझ्या भुरग्यांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पास्काचे संभ्रमलेन तुझ्या सासणीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्याय. तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रक्तान दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जीवन परान आत्म्या कुडी सयत जेजू बराबर महिमेवंत कर. ख्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. ओसुनिया जेजूच्या आणि मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे वडोपकार. अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्मेचें नांवी. आमेन.